कोऱ्यावरतान काय दोस इस्कटावन पयलो जाल्यार तो एका नट बोल्टा सारको जावंक जाय. जितलो नट टायट करता तितलोच तो जावंक जाय. पूण कायदो न्हू एक दोर एक बांदता तसली निसर्गान तुका जाय ताका ओरडून टायट बांदूंक आनी तुका नाका ताका तिलोवती सोडूंक. डॉक्टर स्वामी आता तुझी काळजी तुवेच घेऊक जाय. या वेळार अशें दिसता की या जेलीचे दार ओढून ताज्याशी वचून ताका आदार करूंक सुरू. पूण हे म्हजे ताई घडना. हे म्हजे ताई घडना. डॉक्टर स्वामी जे आयज वळवळ्याचे दीस तू काडटा तेच वळवळ्याचे दीस म्हजेरूय येवपाक वेळ चड ना म्हणून हांव जाणा. जेन्ना हांव तुज्या सांगाताक आसलो तेन्ना हांव तुका सगळो म्हजो आदार करतालो. पण आतां आमची गत वेगवेगळ्या जुंव्यार आसलेल्या परी म्हजे दोळे पावतात पूण तुका आदार करूंक म्हजे हात पावनात. परमेश्वरा तुझ्या कडेन कितें जायना अशें ना. तूं सगळ्यांचो आदारी. आनी जरी तर मनशान सत सांगले जाल्यार तूं त्या मनशाक आदार केल्या बगर केन्नाच रावना. आयज ह्या वेळार हांव तुका सत कितें तें सांगता. खरेंच हांव गुन्यांवकारी. हांव अपराधी. हांवें अपराध केला. पण डॉक्टर स्वामी अपराधी न्हय. तेणे कसलोच अपराध करूंक ना. तो निर्दोष. डॉक्टर स्वामी निर्दोष. डॉक्टर स्वामी म्हाका माफ कर. म्हाका माफ कर डॉक्टर स्वामी. I am helpless. I am helpless. I am helpless. बर जाऊ कोण जी पॅम्पर केलो त्याक बर जाऊ. म्हाक बऱ्या पडी. तेणे पॅम्पर केलोली म्हाक बऱ्या पडी. आत कितली हँडल मोडो म्हाक पण गेलो ना. अरे हेलिसा स्टॉक अजून काबार झाला ना. हा मायसर पासून इथं बोर बोर बॉटली आहे ती हो की बहुत मर. बरं हा बरं आरसा मोठा आहे तर तुझी वाटी सो ना नु.
जाणा तुकडे 2 बाटल्यो आहे 2 आहे तुकडे किसो अरे हांव तुका प्रूफ कोण दाखयता तुझ पाय अरे कोण मध्ये हाडला का कोणाकू पाय कित्या वाटेक रावतलो अशें तेन म्हणल्यार पाय धांवतलो हय हे रे दाखयचो 2 बाटल्यो कितको आहाय ती दाखयच्यो असो धर हय इंग आवट्या ही 1 बाटली हरशी ती 1 बाटली 2 जाल नाही कोडे तुका 2 आहाय खबर ना हांवें दाखयलें तुका 2 आहाय कडे चोय हे 2 बाटल्या तूं पिवो लागल म्हणटून न्हू तुजी पंपीस फुटोन पंप्सा चूर जातलो चुरो मागीर हेच्या बाटल्या पण GMC व्हरोंक पडटलें चोय आवट्या रस्त्याचे नाल मेळटाय पंप्सा मेळटाय मागीर खंयची पंपीस घातो तुका चोय 2 बाटल्यो आहाय तुकडे 1 बाटली तुका 1 बाटली म्हाका आठवून हाया बरें ही बाटली हांव मागलो आनी म्हाका म्हाका कोणागे चानी गेल दिसता हांवें मोबायल बोर्ड सांगलो मस्त सरागे फोन आमगे सरागे फोन येस सर ना सर तू काय करना का ना सर रा सर हांव येता प्लीज सर काय 2 दीस फाटीं आमी मतदान केल्लें निवडणुकीचो थोड्याच वेळान निकाल कळटलो मोबायलार आला ताचो निकाल अशें दिसता खंयच्याच पक्षाक भोवमत मेळटलें म्हूण दिसना पूण आयज सुट्टेर आसा तो सरकाराची बोलदी जायना तर आमचे दोंगर दर्या शिस्ती कॅपिटलांक विकून काबार करतले आनी जो प्रोकोल आमचेर तांणी वर्सान थापला तो कुतून कमीच जातलो ही फावटी आमकां इतले बरी संदी आसली शिकलेले तरुण आनी भ्रष्टाचार मुक्त उमेदवारांनी निवडणुकेन भाग घेतलेलो पूण जायतेच पक्ष आसलेल्यान मतां मागोवन प्रचार करतना जायत्या पक्षांनी डिजिटल सोशल मिडिया त्या भायर लावड स्पीकर लावन मोटरांचो वापर केलो रित्या दोब्याचो बोवाळ चड जालो आनी सगळ्याच मतदारांक घुस्पावन उडयले आयचो निकाल कितें जातलो हें मात सांगोंक भोव मुश्कील आसा आदले मंत्री आमदार फोटी मारून प्रचार करताले जुमला बसयताले आनी मतदारांक फटयताले ते हे पाट जावचें ना कित्याक तांचे जुमला आयकोपाक आयची पोरजा बुद्दू न्हय पूण शिक्षीत आसा पळोवया निकाल कितें जाता तो चिकले रे चिकले सुबी चिकले जिंदाबाद जिंदाबाद सुबी जिंदाबाद चिकले रे चिकले सुबी चिकले जिंदाबाद जिंदाबाद सुबी चिकले Fui
वाजपाचे कला एकतात 3 वाजता चिकले रे चिकले झुबी चिकले जिंदाबाद जिंदाबाद झुबी जिंदाबाद तुम्ही हांगा जुबी हांव तुका खास म्हजी परबी दिवंक हांगा आयला कॉंग्रॅच्युलेशन्स ओ ना हांव पदवी सत्कार आनी परबी घेवंक न्हय पूण पोरजेक सेवा दिवंक निवडून आयला पोरजेची सेवा हांवें बरे तरेन केली आनी पोरजां खुशाल जाली तेन्ना तांची खुशालकाय जातेली म्हाका म्हजी फुलां आनीक म्हजो सत्कार देखून सॉरी म्हाका तुमची फुलां नाकात आसूं तें विसर निवडणुकेन आमी एकामेका विरुद्ध झुजलीं आतां आमी एक जावंक जाय लेट्स बी फ्रेंड्स कम ऑन लेट्स बी फ्रेंड्स एक जावंक जाय हां कित्याक तुज्या असल्या भ्रष्टाचाराच्या सावळेंत घेवन तूं म्हाकाय भ्रश्ट करूंक सोदताय हे पावटी केला तशेंच तुम्ही फाटले निवडणुकेक मोठ्या ताळ्यार फोटी सांगून पोलकी दोलकी वाजोवन हे दितले आनी ते दितले म्हूण जुमला बसायलोले तातूंतले पोरजेक कितले पावला आनीक मेळना ते पोरजा बरी जाणा देखून हे पावट ताणी तुमकां घरा धाडल्यात आतां वच बोलतेरार बस आनी लोकराज कितें हाचो गेवास आनी फुडल्या निवडणुकेक यो वापस जुबीबाई आमगे मंत्री न्हू एक्स मंत्री खबर सोड हांवें कितें करपाचें कोट माल पोटात माल हे जाणाय न्हय तुवें सदांच ताचे पांय धुवन मेळें उदक पियेलाय आतां ताचे पांय नितळ जावंक धुयत राव आनी फुडल्या निवडणुकेक तो निवडून आयल्यार नितळ उदक पिवंक तयार जाव जुबीबाई त्याचे पांय बुरशेले तुज तरी दुया जुबी सोय तुझे आनी आमचे जाले म्हूण आमी खुशाल पूण आमच्या राजशास्त्र्यांनी हे राजकारणीक धंदो करून दवरला पॉलिटिक्स हॅज बिकम अ बिझनेस नालायक धंदेकार आनी क्रोनी कॅपिटलिस्ट देंवचाराची आडगां नाडगां घेवन तुका बनावंक येतले आनी तुमी त्याच गटारांतलो चिकोल जायना जावं तुका शिकायता जसो हो पोरबी दिवपाच्या निमतान तुका बनावंक आयला आवय सायबा सापडोल दिसत म्हाका एक सांग मंत्री बाब आम तेंक ऑफर घेवन म्हूण तेंक कितको कळ्ळें पिकलोल्या पणसाचो वास येताच न्हय वय सारके पिकलो पणस हिंग चड मंत्री बाब आम हाडलो तो ऑफर पणस कितको जालो ऑफर घेतात ते कोरे देशद्रोही ज्या दिसा आमदार मंत्री आपल्या पदाचो सोपूत घेता त्या दिसा तो ह्या देशाच्या पवित्र घोटणीक आपूण विश्वासी आनी थीर रावतलो म्हूण भास दिता पूण नालायक आमदार मंत्री एके वाटेन सोपूत घेतात आनी कॅबिनान पावचे पयलीं ती बासावडी विसरतात आनी ऑफर लॉन्च घेवन सुरू करतात जे कोण ह्या देशाच्या पवित्र घोटणीक अकमान करता ताका ह्या देशाचो नागरिकूच म्हूण मातूंक फावना आमी म्हूण कितें वायट केलां सर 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 पांय पोटा त्या शानी म्हणाका ते 3 प्रकल्पां जर तर आम खबर काडली न्हू आमचे भोंका पांय ते आम धांवपा जातलो सर सर प्लीज प्लीज ते प्रकल्प रद्द करूंक हांव म्हजो ताळो उठयतले म्हणजे उठयतले उठायत राव बाय तूं बरें ते रद्द जाले शिवाय हांव उगी रावचें ना राव नाका जुबी आयज तो आमचे प्रतिनिधी हो पक्ष आमदार म्हूण विधानसभेत येताय सांगचें म्हटल्यार जे कोण त्या झाडार राजकारणाच्या झाडार चडटा ते अपक्ष म्हूण रावन फाटीं सरता आनी उदरगतीच्या नांवान आपलो रोंग बदलता आनी आपणाक जाय तेंच करता जाल्यार सांग तुजें फुडलें पावल कितें जातलें राजकारणी आमदार वो अपक्ष आमदाराक आमचे घडणीक तितलेच म्हत्व आसा जे एका मंत्र्यान करूंक जाता ते एका आमदाराच्यानूय करूंक जाता देखून रंग बदलून उडक्यो मारपाची गरज ना पीपल्स पावर इज सुप्रीम
जे कितें हे पोरजेक नाका तें हांव करचें ना पूण हांवें आस्वासण दिलां ही आस्वासणां म्हज्या काळजाच्या उमाळ्यांनी तोंडांतल्यान भायर सरल्यात ती फकत लोकांच्या कानाक वांयगी कशी बांदूंक न्हय पूण खरे जबाबदारेन ती पुराय पाडूंक सुदारप करता आसतना सरकारान त्या संघाच्या आमदाराक सांगाता घेवन पुराय रिसर्च इकॉलॉजिकल हेरिटेज बॅलन्स आर्थीक वेवस्था वयर शिकप अभ्यास केल्या उपरांतूच नवे प्रकल्प हाडूंक दर एका वाठारांत हाडूंक जाय न्हय म्हाका वो सरकाराक जाय म्हूण पोरजे खातीर पोरजेन विंचलोलो पोरजेचो सरकार विस्तारू गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल बाय द पीपल एंड फॉर द पीपल हेच जातलें म्हजें फुडलें पावल चल फुडें आमी तुज्या सांगाताक आसा मॅडम आय एम फॉर यू नॉट फॉर यू ये दोस्त तुगे फायल यू फूल दो तुझ फुडाचे घालपाक बरें पडटलें येस मॅडम आय एम फॉर यू लेट्स गो चलया फुडें